Speaker, sir, this House unanimously recommends that a memorial be erected in memory of Dr. Ram Manohar Loya and Dr. Julia Menezes and be named as Dr. Julia Menezes Memorial Loya Chowk, Asolna. It is further recommended that a special annual grant and adequate arrangement to be made available to the Asolna Panchayat and a state level function be held on 18th June every year to celebrate the Goa Revolution Day. झाले तुझे वाचले मरे वाचून झाले 2 मिनिटात सांगता मागीर उलयात झाले पण ठेवी ऑलरेडी बिकॉज म्हणजे रेजोल्युशन चेंज जालें हांवें घायलो दुसरें मेमोरियल आहा पूण तें लोया चौक आहा तें डॉक्टर जुलिया मेनेजीस लोया चौक जावप हें नांव एड जावपाक जाय स्पीकर सर आमी एवरी इयर 18 जून गोवा रेवोल्युशनरी डे सेलिब्रेट करता आख्ख्या गोंयांत पूण एक कितें जालें तें ऑन 18 जून 1946 एक व्हडली मिटींग जाल्ली मारगांव आनी त्या दिसा आख्ख्या गोंयकारांच्या काळजां एक फ्रिडमाचें उज पेटलो आनी वच कोणें घायलो ही फ्लेम कोण पेटयल्ली डॉक्टर जुलिया मिनेजीस आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हे दोगांयनी आनी हे तेन्ना पोर्चुगीज जाल्ले तेन्ना त्या टायमाचे व्हडल्यो व्हडल्यो मिटिंग्यो अलावड आसूं पब्लीक मिटिंग्यो आनी उलोवपाकूय मेळनासलें त्या टायमार डॉक्टर जुलिया मेनेजीस करेजियस नॅशनलिस्ट आमचो आसोणेचो आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया एकठांय जावन एक डिसिजन घेतलें सिवील डिसओबिडियन्स करपाक स्पीकर सर डॉक्टर जुलिया मेनेजीस आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हे दोगांय फ्रेंड आसले ते कॉलेजीन स्टुडंट आसतना आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया जेन्ना क्वीट इंडिया मुवमेंटाक आहलो तेन्ना तो जेलीन पडलो आनी तो जेलींतलो भायर सरलो म्हणटा ताका रेस्ट जाय म्हण डॉक्टर जुलिया मेनेजीसान ताका आसोलना आपयलो आनी त्या टायमार तेमी डिसिजन घेतलें डॉक्टर लोहिया जुनाचे 10 तारखेर 1946 डॉक्टर मेनेजीसाच्या घरांत आयलो आनी त्या दिसा तेमी डिसिजन घेतलें ही एक मारगांव 18 जून 1946 ही व्हडली पब्लीक मिटींग घेवपाक आनी त्या मिटिंगेक जायतो हजारांनी लोक एकठांय जालो आनी थिंगा लाठीचार्ज तांकां अरेस्टूय केलें आनी अरेस्ट केलें म्हणटा तेन्ना दॅट इज अ डे दॅट गोवाज फ्रिडम मुवमेंट स्टार्ट जाल्लें सो हांव मागता कितें हांवें एक रेजोल्युशन घाल्लें 3 प्रपोजल आहाय तितून to rename the memorial at Loya Chowk, Asolna. The memorial and the site at Asolna at Loya Chowk will be officially renamed at Dr. Julia Menezes Memorial, Loya Chowk, Asolna. This new name will be explicitly include Dr. Julia Menezes' name alongside Dr. Loya, thereby giving due credit to the Goan freedom fighter who hosted Dr. Loya, symbolizing their friendship and joint struggle of the two leaders. By renaming the site of Dr. Julia Menezes Memorial, we enshrine Dr. Menezes' legacy in the very fabric of the location. Speaker sir, एक दूसरा proposal annual state level function on 18 June at Asolna. The resolution called upon the government of Goa to institute a state level commemorative function every year on June 18, celebrated the Goa Revolution Day, to be held at the Dr. Julia Menezes Memorial, Loya Chowk at Asolna. This would be an official ceremony of tribute on site, integrated into the state annual calendar of state function. Such a function will ensure that Asolna becomes a focal point of a Revolutionary Day celebration alongside Margaon and Panjim, where functions are traditionally held. Speaker sir, the third proposal are the special annual grant for memorial upkeep and development. To address the long neglect and maintenance issue at Loya Chowk, the resolution proposes that the government provide a dedicated annual grant to the Asolna village panchayat for upkeep the beautification and development of Dr. Julia Menezes Memorial and its surrounding area. Speaker sir, ही 3 म्हणजे proposal आहे resolution ना. So हांव मागता सगळे आमचे honorable MLA लागीं आमकां ह्या resolution support करचें म्हणून. Let it be on the record in this proceeding of the 8th Assembly session on this day that we choose to honor our history and inspire our future. In doing so, we fulfill our duty to those who came before us and to those who will come after us. Let the story of Julia Menezes and Dr. Ram Manohar Lohiya be retold from Asolna to every corner of Goa, so that their legacy never fades. Yes, Sri Vijay sir. Speaker sir, हे आमचे कलीग बाब क्रुजान जे रेजोल्युशन मूव केला ते सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर तो सांगूंक सोदता की
डॉक्टर राम मनोहर लोहियान जी क्रांतीची सुरवात केल्ली गोंयान जे आमी सुशेगाद गोंयकारांक जागयलेले 18 जून 1946 ते जो मेमोरियल आसा जो मुखेलमंत्र्यान दाखयलो तो मेमोरियलाक रिनेम करचे म्हणून ताणें म्हणल्यार डॉक्टर जुलिया मिनेझीस राम मनोहर लोहिया मेमोरियल तो तुका जाय जाल्यार तूं परतोय कर तो सांगूंक सोदता तें इतलें की डॉक्टर जुलिया मिनेझ म्हणटा तो एक खरो गोंयकार जो एक नॅशनलिस्ट एक रॅशनलिस्ट जो बर्लिनाक शिकिल्लो आनी जाचो रोल एक सेंट्रल आहा आमचे गोंयचे इतिहासान आनी गोंय मुक्ती टोटल मुवमेंटान तो याद करून दवरपाक आनी ते फ्युचर जनरेशनान तकलेन उरपाक आनीक डॉक्टर जुलिया मिनेझीसाक एक इक्वल ऑनर डॉक्टर राम मनोहर लोहिया म्हणटा तो खंयचो तो उत्तर प्रदेशाचो तो एक व्हडलो लिडर थोड नेता आमी लोहिया मैदान केल्ले आहा पूण जुलिया मिनेझीसाक विसरचे न्ही म्हणून ताणें हें रिझोल्युशन हाडिल्लें आहा हांव ताका सपोर्ट करता आनी हांव मागता सरकारा कडेन की सरकारान जें कितें केलां तें एक फक्त दिसा खातीर आजून पावना तो म्हणटा ते भशेन तो एक एन्युअल ट्रेडिशन कशें आसूंक जाय भुरग्यांक हाडूंक जाय हिस्टोरियनाक हाडूंक जाय आर्टिस्टांक हाडूंक जाय सिटिजनाक हाडूंक जाय बेजिकली आमचे मुक्ती म्हणल्यार कितें लोहियाचो रोल आनी डॉक्टर जुलिया मिनेझीसाचो रोल कितें आशिल्लो हो आसपाक जाय आनी आमी कशी फुडें दिशा घेतले हें डिसायड जावपा खातीर असोळणें हें जावचें आनी ताचे खातीर हांव ताका सपोर्ट करतां. Revenge Vegas. Sir, I am here to support the private member resolution raised by our colleague Engineer Cruz Silva. Speaker sir, जे भाशेन दोतोर राम मनोहर लोहियाक जो दर्जो दिल्लो हा तेच भाशेन दोतोर जुलिया मिनेझीस हाकाय सिमिलर दर्जो दिवचो आनी जे भाशेन ताका मान दिवपा जायो एक मेमोरियल लोहिया चौक आसोलना बांदून हो दर्जो ताका दिवचो गोवा रेव्होल्युशन डे सेलिब्रेट करून एक दिसाचो प्रोग्राम करून म्हाका सदां हें सोबना आमी गोंयकार आनी आमगेली जी हिस्ट्री आहा ती आमगे भुरग्यांक सालसेतीक भोगून आनी असोळणे लोकांक तेज भाशेन आमगे शेजऱ्या लोकांक सगळ्यांक खोटो जाल्यार हो तेगेलो डिमांड तुमी पुरा करचो आनी हें करपाक हांव तेका हे रेजोल्युशनाक सपोर्ट करता. Vinesh Borkar. Speaker sir, I stand in the support of the resolution moved by Cruz Silva. Speaker sir, जो सिंपल रेजोल्युशन आसा तो म्हणजे डॉक्टर जुलिया मिनेझीस जो स्वातंत्र्य सैनीक आनी त्याच्या हेजेर जो प्रोग्राम जो स्टेट लेवल प्रोग्राम करचो ही मागणी आमच्या क्रूज बाबान केल्ली आसा. तशेंच 18 जून ह्या दिसा हो प्रोग्राम आसचो रेव्होल्युशन डे ह्या दिसा आनी एक बरो दर्जो आनी जो तेणें मागला की जो लोहिया चौका भशेन ताका डॉक्टर जुलिया मिनेझीसाचो चौक करचो म्हणून सो ही मागणी तेजी एक्सेप्ट करून म्हाका दिसता सरकारान सगळे आमदार सगळे एकटे जावन हे पास करचें. थँक्यू. श्री दिगंबर कामत. म्हजो कलीग डॉक्टर क्रूज सिल्वा हाणें जें रेजोल्युशन हाडलां त्या रेजोल्युशनाचेर उलोवपाक हांव उबो आसा. डॉक्टर जुलियान मिनेझीस हो एक थोर नॅशनलिस्ट सामको आनी इट इज अ फॅक्ट दॅट राम मनोहर लोहिया हॅड कम टू हीज हावस ते ताच्या घरा कडेन तो रेस्ट घेवपाक म्हणून आयलो. जेन्ना ताका कळ्ळें की गोंयांत वातावरण थंड आसा गोंयांत अजुनूय लोक त्या पद्दतीन येवपाक जाय आशिल्ले भायर तशें येना तेन्ना एक मिटींग लोहिया मैदानाचेर जाली त्या वेळाचेर त्या मैदानाचेर आनी जातूंतल्यान ताणें स्वातंत्र्याची कीट पेटयली अशें म्हणटात की त्या दिसा ताणें जय हिंद हो एक नारो आख्ख्या मडगांवकार आनी गोंयकारांक दिलो जातूंतल्यान गोंयचें स्वातंत्र्य मुखार जालें आनी तातूंत तेन्नाच्यान ती सुरवात जाली. तातूंत डॉक्टर जुलियान मिनेझीसाचोय रोल बरो आशिल्लो कारण ताणें ताका आपोवन हाडलो ताच्या घरा कडेन तो राबिलो तो ताका घेवन मडगांव आयलो. ताचें म्हणणें की मेमोरियल आसा तें रिनेम करचें. आय थिंक दॅट कूड बी थॉट ऑफ येस ताचेर विचार करपाक. श्री एटर्नी कोस्ता. rise to support the private members resolution moved by my colleague Cruz Silva. Speaker sir, म्हाका दिसता हें सारकें म्हत्वाचें कित्याक आमी जायत फावटी पुर्तुगेजांचेर उलयताय बट हे दोन मनशांनी जे आतां बाब दिगंबरान सांगले आमी थंड आशिल्ले हे दोग जाणांनी दोतोर राम हे लोहिया आनी दोतोर जुलिया मिनेझीस हेमी कीट पेटयली गोंयकारां मदें
आनीक म्हाका दिसता आज आमच्यान उलयताय जाय तेच्या पयलीं एक रेजुलेशन उलयला बाब सुभाष उलयला पुर्तुगेज हें तें सगलें बट हेंकां भायर धाडपा हे दोग मनशांनी पयलीं कीड हें केली सो टू रीनेम दिस चौक आय थिंक सो आय सपोर्ट इन फेवर ऑफ दिस प्रायवेट मेंबर्स श्री निलेश काब्रा. माय कलीग श्री क्रूज सिल्वा स्पीकर सर खूब जाण उलयला हांव एकूच मिनट उलयतां आनी जशें तेणी सांगलां की तेन्ना खुबशे गोंयकार जे साश्टी भागान लिबरेशन सपोर्ट करपाक फुडें सरलेले पूण खंय तरी तेंची नांवां फुडें वचना आनी अशेंच हे आमचे जशें तेणें सांगलां की फुडें फुडें नांव येवपाक जाय आनी हे लोकांची नांव उरपाक जाय. डॉक्टर जुलियो मिनेझीसूय व्हेरी इम्पॉर्टंट फिगर तेन्ना जो तेणें चीट आमचे एक इग्निशन दिलें आनी म्हाका दिसता जें नांव तेणें सजेस्ट केलां म्हाका कांय रॉंग दिसना आनी ऑनरेबल सीएमान तें कन्सिडर करचें. अशेंच न्ही बाकीचे कडेन खूब जे आसतले तेंकाय ते करून दिवचे स्पीकर. थँक्यू. श्री कालू सुरेला. Honourable Speaker, I only stand in support of the resolution. I know we don't have much time. Yes, sir. I won't repeat, but just to support the resolution. श्री Ivya Limon. Speaker sir, I rise to speak in support of this private members resolution moved by Cruz Silva. ही legacy आनीक तेंका रेस्पेदान दोतोर राम मनोहर लोहिया आनी दोतोर जुलियो मिनेझीस आनीक तेंगेली ही टू इन्स्टिट्यूशनलायज ही मेमरी खास करून जे बाब क्रूजान सांगला एक डेडिकेटेड मेमोरियल एट लोहिया चौक आसोलना. दिस इज रुटेड इन हिस्टॉरिकल सिग्निफिकन्स. तशेंच गोंयचे लिबरेशन मुवमेंट हाक जेन्ना आमी रेकॉग्निशन दिता आसोलना होल्ड्स अ सिंबॉलिक वेट एक वेट आसता आसोलना म्हणटा गांवांत. इट इज अ हिस्टॉरिकल विलेज आनीक बीइंग द सायट ऑफ द defining movement in Goa's anti-colonial struggle एल्टनान सांगिल्ले ते भाशेन आतां जे प्रपोजल टू एलोकेट एक स्पेशल एन्युअल ग्रांट आनी ऑर्गनायज अ स्टेट लेवल फंक्शन ऑन एवरी 18 जून इज मिनिंगफूल जे बाब दिगंबर कामतान सांगला. आनीक म्हाका दिसता आमी अवेरनसूय क्रिएट करपाक जाय युथा मदें कम्युनिटी मदें अबाउट दीस ट्रू स्पिरीट ऑफ गोवा रेवल्युशन डे. आनीक आमचें स्पिरीट कितें स्पीकर सर गोवा रेवल्युशन डेचे आमचें भावपण राखपाक आमचे सगळे कम्युनिटी मदें हें म्हाका दिसता आमचें एक गोंयकारपण आनीक इट इज असर्शन ऑफ फ्रीडम एंड सिवील लिबर्टीज आनीक इट इज अ वॉयस अगेन्स्ट जे डिक्टेटोरियल टेंडन्सीज बोथ डिक्लेअर्ड आनी अनडिक्लेअर्ड एमर्जन्सी. इट इज गार्डिंग द फ्रीडम ऑफ आवर स्पीच एंड एक्सप्रेशन आनी म्हाका दिसता हें रेजोल्युशन लेट द ट्रू स्पिरीट in us be reflected on the inscriptions and in this commemoration. Thank you, sir. Yes. Time was what? Yes. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. Motion is before the House. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by 2 hours. Those in favor motion may say aye. Aye. Those against may say no. Ayes have it. Ayes have it. The motion is adopted. The duration of the sitting of the House extended by 2 hours. Yes. Speaker sir, Goa Revolution Day is celebrated on the 18th June every year, which marks the anniversary of the historic protest that took place on the 18th June 1946 at Lohia Maidan, Margao, against the Portuguese colonial government's processive policies. The state function is organized at the government at 3 places, 18 June on the Azad Maidan Panji, Lohia Maidan Margao, Kranti Maidan Fonda. The tribute is paid to all the freedom fighters who were involved in the struggle of Goa's liberation. Contribution of the freedom fighters recognized by laying the wreath at Azad Maidan, Panji, Lohia Maidan, Margao and Kranti Maidan, Fonda. There are the several freedom fighters across the Goa who were involved in the liberation movement. Dr. Julio Mineझीस, Mohan Randre, Purushottam Kakodkar, Vishwanath Narayan Lavande, Lakshmikant Prabhu Bhemre, Pundalik Gaitonde, Peter Alvarez and many more. Already the tribute is paid to all of them for the every year at 3 places. In addition to the 3 state functions which are currently celebrated at the 18th June, the separate state function is kept at the Lohia Chowk, Asolna. Then there may be the demand from the families of the other freedom fighters to start a similar state function at their respective villages. Further, it is informed that it is an already existing the memorial of the Lohia Chowk at the Asolna market. My government will always be continue to pay the respect for all freedom fighters from the Goa and continue to celebrate the Goa Revolution Day, 18 June, day at 3 different places. तुम्ही जो डिमांड आशिल्लो पळय न्ही ताचेर फुडें वचून हांव एकूच मुद्दाम सांगता. खरें म्हणजे थंयसर जो आमचो लोहिया चौक आसा असोळना
आणि ते तशें पळोवंक वता जाल्यार शेबी कंडिशनान आसा. ताजेर मेमोरियल आहा, ताजेर वयर नांव सुद्दां डॉक्टर जुलियो मिनेजीस पयलीं आनी डॉक्टर राम मनोहर लोहिया द हिरोज ऑफ 1846 हे दुसरेंच नांव आसा, दुसरें आहा. आनी लोहिया चौक तसो पूर्णता आसा, बट ह्या चौकाक जर नांव दिवपाचें आसत आमकां अलॉंग वीथ द डॉक्टर मिनेजीस, डॉक्टर जुलियो मिनेजीस विथ डॉक्टर लोहिया हाजें जर कंबायन दिवपाचें आसा जाल्यार दिवपाक जाता, कांयच हरकत ना. तें आमी एडॉप्ट करूं येता आनी एडॉप्ट करून ते लोकल बॉडीनी दिवपाचें आसता. आमी एडॉप्ट करून लोकल बॉडीक धाडटा आनी तेंच्यांनी तें नांव जें आसा थंय दिवचें. तें एकदां आमी PWDच्या वतीन जाय जाल्यार एकदां रिपेर बीन तें कंप्लिटली करून पेंटींग करून घेता, बट तेजो मेंटेन करपाक जाय पळय टायम टू टायम हें पंचायतीन करपाचें, कारण त्या पंचायतीन पडटा. एकूच मिनीट. इवन दो तांकां जर कशें सांगता हांव स्टेट लेवल फंक्शन जर करूंक गेलें, आतां आमी गार्ड ऑफ ऑनर हांव चीफ मिनिस्टर जाल्या उपरांत म्हणजे राण्यांचें बंडप आमच्या पर्यान सुरू केलो, आमी पिंटोज बंड पणजेंतलो सुरू केलो 13 डिसेंबर आनी आमी कुंकळीचो उठाव जो 15 जुलैक जाता. हे 3 हांगासर आमी गार्ड ऑफ ऑनर हे दिवपाक, कारण भुरग्यांक इतिहास जाता. हे जर आमी बाकी सगळी कडेन जर करपाक केलें न्ही जाल्यार खूब कडेन फंक्शनाक मागीर तें पावाय ना एकदां. त्या ती म्हाजें म्हणणें आसा पंचायतीन एवरी टायम 18 जुनाचें फंक्शन थंयसर करपाक कांयच हरकत ना, बाकीच्या भुरग्यांक बीन आपोवन. आनी हे रेजोल्युशन जें आसा हांगासर आमी कन्सिडरींग युअर ऑल सगळ्यांचो व्ह्यूज लक्षांत घेवन आमी एडॉप्ट करपाक जाता. तुमी ठराव फाटी घेवचो, ते एडॉप्ट करचे आनी कन्सर्न पंचायतीक बरोवचें की जें नांव आहा पळय तुका जाय तें रिनोवेट थंयसर हांव एकदां आमचें, बट फुडें मेंटेन दवरप हें गरजेचें आहा. ते मेंटेन उरतलो आसत न्ही जाल्यार लोकल बॉडीची काळजी घेवपाक जाय. अंडर युअर हेरिटेज पॉलिसी यू कॅन कीप इट. इट इज नॉट कमिंग अंडर हेरिटेज पॉलिसी. परत सांगता इट इज नॉट कमिंग. लास्ट टाइम सेव्हरल स्ट्रक्चर्स अरे हेरिटेज स्ट्रक्चर, इट इज नॉट अ हेरिटेज स्ट्रक्चर. समजून घे तू. येस एश्युरन्स दी ते नाव चेंज जाता म्हणून कॅन बी कन्सिडर्ड न्हू. एश्युरन्स दी नाव चेंज जातलें आनी पंचायत फंड अलॉट कर, सेपरेट फंड अलॉट करता फंक्शन. स्पीकर सर तेका हांव हांगा एकच सांगू शकता की ते नाव बदलपाचो ठराव हांगासर आमी पास करता. ओके, तो ठराव पंचायतीक धाडचो आनी जे ताका चेंज करपाचें हांव फंड सांगना, पंचायत मरे पंचायत लागता, पंचायतीक धाडटा. हांव PWD कडल्यान एकदां ते कंप्लिटली रिनोवेट करून घेवपाक लायता. तेजो जाय जाल्यार बोर्ड बदलपाचो बी सगळें आमीच करून दिता, बट पंचायत आनी तूं मेळोन तें फंक्शन करपाचें. पण फंड दितलो एवरी इयर. अरे एवरी इयर तसो फंड दिना सगळी कडेन ना, वन टायम तूं वता म्हण न्हू, एवरी इयर फंड दितलो. स्पीकर सर तेका साठी सांगलें एवरी इयर फंक्शन पंचायतीन करपाचें, मेंटेन पंचायतीन दवरपाचें. आतां आमी एकदां पेंट बीन करत सगळें करून लिफ्ट करून ते बरें पेंट करून दिता अशें म्हणणें. येस येस विड्रॉ कर. येस विड्रॉ करतात. एश्युरन्स प्रश्न असो आसा ठराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान जालें, ठराव फाटी घेतलो. तुम्ही पळयतात GNH. Enough said!